पयलीं आज आमी सांगूंक येयल्या की आमचे अनिता राठोड जी आसा तेच्या केशीक लागून आमकां चार आनी 5 एक्यूज ऑलरेडी अरेस्ट केल्ले आसा आनी ताका लागून आमी समाधान आसा. पण आतां आमचे बॉडीचो प्रश्न आसा, कित्याक बॉडी एज पर कायद्या प्रमाणे घोवाकूच दितात आनी हेका लागून तेणें आमकां NOC दिवची, जेणे करून बापूय ताका अग्नी दिवंक शकता, ना जाल्यार अग्नी दिवपा वेळार ताका हाडचें अशें आमी मागणें करता. पळयात, खरें म्हणलें जाल्यार न्ही डॉक्टराचे मेडिकल पोस्टमार्टम सर्टिफिकेट हें जें धाडलां न्ही त्या हेजेर खरें म्हणलें जाल्यार दुसरे दिसाक तांकां सगळ्यांक हाडूंक जाय आसलें पोस्टमार्टमाच्या रिपोर्टा वेळार. पोस्टमार्टम करच्या वेळार जेका लागून तेणें हँग केला, दोरी व्हरोंक जाय आसली, ती दोरी व्हरोन थंय दिवंक ना. जी साडयेन तेणें घेतला ती साडी व्हरोंक दिवंक ना. दुसरे दिसा खरें म्हणलें जाल्यार आमचे कितें म्हणटात फॉरेन्सिक्साची हे सगळी टीम वचून तें सगळें करपाक जाय आसलें, तेंय तेंच्यांनी कांय करूंक ना. म्हणून आमकां अशें दिसतालो खंय तरी राजकारणाच्या हितून दबाव आसा का म्हणून. जेन्ना हांव 4 तारखेक येयलें ते 4 तारखे उपरांत सगळी घडामोडी जाली आनी जेणे करून पुलीस आपल्या आंगा वयल्या काडटाले अशें दिसतालें आमकां. कित्याक ही केस 7 वर्सां लग्न जावच्या पयलीं जेन्ना बायल मरता जाल्यार ती डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वयता आनी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वयता म्हणून पुलीस फक्त डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर दिवपाची, तेज्या उपरांत सगळी इन्क्वायरी करतले अशें म्हणून सुशेगाद रावले. पण तुमकां सांगता SP नॉर्थ हेणें कौशिकान बेस्ट काम केलें. तेजे 2 SP जे ट्रेनिंगेक हांगासर आसा SPच्या हेजेर प्रोफेशनाचेर आसा त्या दोनूय SPन सारकें PC कशें काम केलें. हांगा धांव थंय धांव, कॉन्टेक्ट कर, हेज्या बापायक कॉन्टेक्ट कर, तेज्या भावांक कॉन्टेक्ट कर, हे हांगा आसा तो थंय आसा खंयचो आसा, अशें करून आमकां बी कॉन्टेक्ट करून करून तेणें इतलें सुंदर काम केलां की खरेंच आमकां बरें दिसता. पण आतां आमी त्या डॉक्टराचे हेजेर येता की डॉक्टरान ज्या रितीनी दिला त्या रितीनी जर तेंचेर पळयशी, डॉक्टरान खंयच हांगा बरोवंक ना की ते हँग जाल्ले आहा म्हणून. वयल्यान तेज्या आंगाक शरिराक खंय खंय मार आसा, हो मार कित्याक येयलो काय म्हणून स्टार्टिंगूच जावंक जाय आसलें. हो मार कसो, हांव 12वी शिकलेलें तें भुरगें, तेणें खंयच असो सुसायड नोट बरोवन दवरूंक ना की हांव मरता. जेन्ना हांव जिवाक कंटाळटा न्ही, जावं म्हाज्या बापायक कंटाळ, जावं म्हाज्या घोवाक कंटाळटा, हांवें बरोवन दवरूंक जाय आसलें. तें खंयच सुसायड नोट तेणें बरोवन दवरूंक ना, ना कितेंच तेणें हें करूंक ना. आनी अशें करून ताका मारल्या कारणान तेज्या घोवाक जेन्ना अरेस्ट केलो ते आतां इन्क्वायरीचेर आसा, हांव तें तुमकां सांगिना. पण खुबश्यो गजाली आमकां अशें कळ्ळ्यो आनी हेकाच लागून SPन सामको जोर लायलो. PIक सांगून सगळें वेवस्थीत सगळें केलें. मांद्रे पुलीस स्टेशनाचे हें करून IO खरें म्हणलें जाल्यार हेजो आसा डेप्युटी कलेक्टर, आमचे मागणे आसा ज्या रितीनी हेजो पोस्टमार्टमाचो रिपोर्ट आसा त्या प्रमाणे काम जावपाक जाय. खंय हांगा बरयल्लें आसा हँगींग, प्रत्येक वेळार जाल्यार हँग म्हणून बरयतात डॉक्टर, हेजेर अशें खंयच बरोवंक ना. खंय ती दोरी ती डॉक्टराक दाखोवंक ना, खंयचे कपडे साडयेन ओडयले ते दाखोवंक ना. फॅन आमी पळयला, आमी जेन्ना हेका गेल्ले तेन्ना फॅन तो 3 हेजो फॅन आसा जाल्यार तो फॅन 38 वजनाची ती बायल जाल्यार तूं वागोवंक जाय आसलो, तें ना. आनी वयर जंग लागलेली आसा. तेज्या मांवान सांगलेलें आपूण दार खोट मारून आपूण भितूर सरला म्हणून. कडी मातशी सुद्दां अशी तशी जावंक नासलेली थंय दिसूंक ना. म्हणून हेजेर खरें म्हणलें जाल्यार त्याच दिसा तांकां सगळ्यांक उखलूंक जाय आसलें. असो कसो दबाव येयलो, खंयसून दबाव येयलो हें आमकां कळोंक ना. आनी आतां आमकां तेज्या बद्दल उलोवपाचें ना. आमकां इतलेंच आसा, फुडें ह्या पोस्टमार्टमाच्या हिशोबा प्रमाणे काम जावपाक जाय आनी तिगांकू त्या रितीनी प्रमाणे सजा जावपाक जाय. आनी आमची बॉडी आमी मागणी करता डेप्युटी कलेक्टरा कडेन की बापायक दिवची आनी तेज्या घोवाक जाय जाल्यार अग्नी दिवपाक लागून अग्नी दिवपाक लागून तेज्या घोवाक धरचें. आनी आमची मागणी आसा, अशे जे लोक समाजान हे डावरीक लागून जे हॅरेसमेंट करता आनी डावरीक लागून जर टॉर्चर करता, एक गरिबाच्या भुरग्याक जर अशें मारून उडयता जाल्यार हांकां बेल दिवची न्हू. आमी जजा कडेन आमी कोर्टान सांगता, मागताय कोर्टा कडेन की असल्या लोकांक बेल दिवं नाका. हे लोक भितूर रावप तितलें चड बरें जा, दुसऱ्यांक सजा जाव कळपाक एक वेगळो हें आसा, अभ्यास हो की अशा रितीन अशें केलें की अशें जाता म्हणून. खरें म्हणलें जाल्यार हेज्या बापायन एक चूक केली एकूच की तेणें खंयच इतले दीस 3 वर्सां तो सतयताली. तेजी सासूमाय, मेन सासूमाय आसा, ती सासूमाय जेन्ना ताका सतयताली आनी ती नणान, तेन्ना तेजी एक जर बारीकशी एक NC सुद्दां जर केल्ली फॉर इन्फॉर्मेशन म्हणून सुद्दां एक सादें लेटर बरयल्लें जाल्यार तुमकां सांगता खूब बरें जाता. तरी सुद्दां आमचे कडेन खूब एविडन्स आमी त्या SPक दिल्ले आसा आनी आमी सांगलेलें आसा. दुसरें वेल म्हटल्यार आमकां हो पोस्टमार्टम आसा, तेज्या हेजेर तांकां सजा जावपाक जाता आनी बेल असल्याक दिवचें न्हू. आनी असल्यांक बेल करपाक
कोणे आदोगतान वयचे बी मॅडम म्हाका सांगा ताका अरेस्ट केला आता Arrest तांकां केला. आता तुमी सांगता की ताणें मेन्शन करूंक ना की कित्याक करून तर म्हणून बरोवपूच ना हेजेर. आता कितेचेर तांकां अरेस्ट केला कित्या खातीर ते गरम बॉडी तेजी हे जाले तेने तेचं तर आता तो मर्डर की कितें तें मर्डर एक्झॅक्टली आम्ही म्हणटा मर्डर तुम्ही म्हणता पर एज पर द हेचेर कितें म्हणटा पळय लॉ कितें म्हणटा की तेणे आतां पोस्टमॉर्टम कितें बरयलां खबर आहा तेणे ते सुसायड मेला ते बरोबर ताका खंय तरी हें लागला पण ती दोरी खंय ती साडी खंय ते थंयसर आनी तेणे अशें हँग म्हणून ते घालूंक ना तितून ते तेणे मेन्शन करूंक जाय हँग म्हणून ते घालूंक ना दुसरें आमकां प्लॅन हें पळय दिसता कितें म्हणटा फॅन पळय आसा तो बाकावल्लो ना काय ना मागीर कशें मारला ताका ते आतां हेंचे कडेन जे एरेस्ट केला तेंचे कडसून सोदून काडपाचें चड गरजेचें आहा कित्याक ताका 108 जेन्ना कॉल केलो तेंच्यांनी सांगलें ते चेडवाक जोर येता म्हणून 108 जेन्ना येता तेन्ना बॉडी सकयल आसा आनी उदकान थत्तत जाता कित्याक तेजेर उदक मारलें जाल्यार तेंचें आन्सर काय ना कितें अशें जालां कशा रितीनी तें हें जालां तें कळपाक जाय कशें ताका आतां कसो घुसपुटून ताका मारला तें कळपाक जाय बट तांकां खंयच्या हितून अरेस्ट केला एरेस्ट केला डावरीच्या हितून सुद्दां डावरीच्या हितून मर्डर म्हणून तेजे भितर अरेस्ट करून ना मर्डर आतां त्या इन्क्वायरी प्रमाणे जातले आनी तो कलम तांकां लागतलो डावरीच्या हितूनसून तांकां हें केला पण तो कलम लावन ताका तेंचे एक्स्ट्रा तेंच्यांनी तो कलम लावपाक जाता इन्क्वायरीचेर ह्या प्रमाणे आनी आमचे मागणे आसा ताका लागून चाचा आपको क्या बोलना है अभी तीनों लोगों को आप लास्ट टाइम बोले थे कि उनको अरेस्ट करनी चाहिए करके अभी तीनों 5 लोगों को अरेस्ट करनी चाहिए था अभी उनको अरेस्ट हुआ है तो आपको क्या बोलना है अभी नहीं मेरे बेटे को मारा है उनको सज़ा मिलनी चाहिए यही मेरा मांगनी है और कुछ नहीं है मेरे बेटे को इंसाफ चाहिए मेरे बेटे ऐसा नहीं है नन्हे बुर्गे है ये बेटे को छोड़ को फांसी नहीं डाल सकती मेरे बेटे सिर्फ एक पंखों से 2 kg वजन डाल तो टूट सकता है वो एक पत्ता सिर्फ एक पत्ता से एक पत्ते पे कोई ये नहीं हो सकता 2 kg का वेट डाला है तो वो टूट सकता है ऐसा वो डोरी ने बताया है वो मेरे बेटे ऐसा नहीं उसे फिर भी मेरे बेटे उसे हाथ एक कुर्चे पर रख ठहरी तो भी वो हाथ नहीं पहुँच सकते वो क्या फैन को नहीं बांध सकते हो बहुत छोटी है मेरे बेटी क्योंकि चाचा पर अभी अरेस्ट हो गए 5 लोगों को तो आपका क्या डिमांड है कि उनको सजा होनी चाहिए करके हमने कुछ नहीं चाहिए उनको मेरे बेटे को इंसाफ चाहिए उनको सज़ा होना चाहिए अगले बेटे को कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी मुझे बोलिए कि आपने जो बॉडी अभी अंदर है जीएमसी में उसका क्रियाक्रम आप करोगे अभी करेगा हमें उसलिए हमें 15 दिन हो गया उसके लिए हमें कहाँ मिलता है वहाँ का सोच को उठ को हमें रास्ता देख रहे हैं मेरे बेटे को कब अंतिम करेगा कर अब कल तो भी उनको अरेस्ट करे हैं अभी मेरी बेटी अंतिम संस्कार को फेरे आहे मॅडम आता कित्याक तिंका दिवना आता बॉडी ताका मरे ल्हान चेडू आसा न्ही तेणें आतां सांगलें पळय ताका ल्हान भुरगीं आसा ल्हान भुरगें आसतना आनी इतले सुंदर भुरगे तेचे कडेन फोटो आसा ते धांवता बिवता तशें ते इतले ल्हान भुरग्याक सोडून म्हाजें चेडूं केन्नाच आत्महत्या करचें ना ताका खंय तरी इतलो मारला तेंच्यांनी आनी ताका लागून ते मेले असो तेंचे मॅडम आता म्हाका सांगा ती बॉडी आता कशी तांकां गावतली कितें एक ऑप्शन आसा तेणें तेच्या बापाय घोवान आसा तेणें एनओसी दिवंक जाय की तुमी बॉडी व्हरा आनी जळया ना जाल्यार डेप्युटी कलेक्टरान ताका सांगपाचें चल बॉडी काडून जळपाक वच आनी ताका बापाय बिपाक थंय व्हरपाचें आनी तो अंतीम संस्कार करपाचे बॉडीक लागून आतां आमी कांय ना तो सायन दिवपाक तयार आसा बॉडी खंय जळयता कितें जळयता आमकां सांगपाचें एक्युजाक थंय हाडपाचें बॉडीक आंगार लाव म्हणपाचें परत ताका जेलीन व्हरपाचें हें आमचें मागणें पण डेप्युटी कलेक्टर कडेन अप्रोच केला तुम्ही आमी सांगलें तांकां ऑलरेडी आमच्या आदोगादान लेटरूय दिल्लें आनी सांगला की बॉडी आमकां हें करून दिवचें अशें म्हणून मागलें गेल्या ताका लागून काल तेंचे कडेन हांव आर्गुमेंट सुद्दां केलें डेप्युटी कलेक्टरा कडेन की तुमी मातशें जर भर घालीत जाल्यार सगळें मातशें बरें नोटीस दिला जातलें तांकां हय ऑलरेडी दिला आनी तेंच्यांनी सांगलां आमकां सोमारा म्हणजे सोमारा दीस आमी कितें ते निर्णय घेवन तुमकां सांगता अशें म्हणलां पयलीं आमी तांकां एरेस्ट करता म्हणलें बरी गजाल सर म्हटलें तुमी एरेस्ट करा तांकां आनी आमकां आनी हांव खरें थँक्यू म्हणटा SP नॉर्था आनी ते जुनियर जे SP दोग जाण प्रोफेशनाचेर येयल्यात तांकां बी आनी मांद्रे पुलीस स्टेशनार डेप्युटी कलेक्टराक की आमचे जे मागणे आसले ते तेंच्यांनी हें केला फुडें फाटीं कितें आसा ते तेंच्यांनी करून दिवचें आनी तेच्या चेडवाक न्याय दिवचो थँक्यू